कितले दीस जाले आमी तुमकां ह्या विशयाचेर विचारीत आशिल्ले आनी फायनली येस्टरडे इट वॉज अनाउन्स. सो कशें पळयता तुमी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आतां तुमकां? एवरी टायम तुमी स्पेक्युलेट केल्ले सो क्वेश्चन विचारतले GDC चेअरमॅनशीप ही ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हाजें नांव पयल्यान चलतालें म्हणून. सो म्हाका फॉर्मली सांगूंक नाशिल्लें. सो काल सकाळीं म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कॉल करून सांगलें की जी GDC चेअरमॅनशीप आसा ती म्हाका दिता म्हणून. सो काल तेंच्यांनी आमचे हितून म्हाजेकड स्कीम आशिल्ली, स्कीम लॉन्च आशिल्ले ते प्रत्यक्षान आपुणूच त्या स्कीम लॉन्च करपाक आयिल्ले आनी थंय तेंच्यांनी ती सगळ्या लोकांच्या मदीं डिक्लेअर केली. सो हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक ही एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका दिल्या म्हणून. तशेंच ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटेजी हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा की ही ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका दिल्या म्हणून. GTDC म्हाका दिसता आमी जेन्ना गोंयची इकॉनॉमी उलयता, गोंयची इकॉनॉमी मॅक्सिमम म्हणजे मेजर हें बॅकबोन टुरिजमाचेर चलता आनी GTDC ही टुरिजमाक रिलेटेड एक चेअरमॅनशीप. सो इट इज प्रिविलेज टू बी अ चेअरमॅन ऑफ GTDC. एट द सेम टायम इट इज अ बीग रिस्पॉन्सिबिलिटी. हांवें जेन्ना म्हणटा की इकॉनॉमी आमची गोंयची टुरिजमाचेर चलता तेन्ना GTDC घेवप ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा ही रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाका दिल्या म्हणून आनी म्हजेर विश्वास दवरला म्हणून. सो हांव अश्योर करूंक शकता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, ऑनरेबल आमचे टुरिजम मिनिस्टर आनी तशेंच म्हाजे सगळे कार्यकर्ते, म्हजे बरे मागणे की ही चेअरमॅनशीप आमी बऱ्या तरेन फुडें व्हरया. आमच्या गोंयाक हेजो फायदो जातलो, फायदो करून दिवया. आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक हेजो भरपूर फायदो करून दिवया. 40 कन्स्टिट्युएन्सीन काम करपाचें ही धोरणां घेवन हांव फुडें चलता आनी जी रिस्पॉन्सिबिलिटी जे इश्यूज आसात आमच्या हितून हे रिजॉल्व करपाक लागून आनी बऱ्या तरेन ह्या आमचे GTDC कडेन बऱ्या तरेन काम करपाक लागून आमी आनी म्हजी टीम आसा ही पुराय काम करतले आमी. देव बरें करूं. पूण तुमकां दिसना की हे मातशें बेगीन येवपाक जाय आशिल्लें म्हळ्यार लेट येयला म्हणजे असेंब्ली इलेक्शन आनी लागींच आसा कितें करूंक मेळटलें? ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी ती बेगीन मागीर कितें आयलें ती तेज्या हितून. सो फायनली ते आयज आयिल्ली आसा. सो हांव ते पॉझिटीव हितून पळयता. अजून 1-1.5 वर्स आसा आमच्या हितून. सो हितून काम करपा सारकें भरपूर आसा. हांवें सांगलें तशें गोंयाकूय लागून काम करपा सारकें आसा, म्हज्या कन्स्टिट्युएन्सीकूय काम करपाक लागून करपा सारकें आसा. हांव अनेकदां म्हणजे हांव खरेंच मनाकाजांतल्यान आमच्या गव्हर्मेंटाक अनेकदां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर हांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हजे वेल विशर्स, म्हजे BJPचे कार्यकर्ते, म्हजे जे म्हाज्या फाटल्यान सदांच रावल्या तांकांय हांव व्हडल्या काळजान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हाज्याकून चड उत्साह काल तुमी डिक्लेअर केलें पयलो आसतलो, म्हाज्याकून चड उत्साह आमचे कार्यकर्ता म्हजे भितर आशिल्ले, म्हजे सपोर्टर जे खामे कशे म्हाज्या फाटल्यान रावल्ले आमच्या 2027च्या इलेक्शनाक तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. ते सुद्दां काल म्हणजे खरेंच तेंच्या मनान सुद्दां एक भरपूर उत्साह आशिल्लो. म्हाज्याकून चड खुशी तांकां आशिल्ली. सो तांकांय पळोवपाक जाय आशिल्लें की आमकां चेअरमॅनशीप मेळून आमकां ह्या चेअरमॅनशीपीचो कन्स्टिट्युएन्सीकूय फायदो जाता म्हणून. सो हांव तांकांय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, म्हजे कार्यकर्ते, म्हजे वेल विशर, म्हजे वोटर आनी तशेंच सरकाराक. ओके.